भोव मोगाचे न्हू आयचो दीस साबाताचो दीस समयाचो दीस करेजमाच्या प्राचिताच्या काळार पयलो आयतार हो दीस आमी सांतीसीम त्रिंदादीक समर्पण दिवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन समयाचे नावी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संसार सर्वेस्परा आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुज्या मुखार पावली हांव तुजो मोग करतां देखून हांव तुका निवारतलो किर्तनाचो बूक 9:1 थंयसर 14वी बोल साम 91:14 सर्वेस्पर देव म्हजो तुजो मोग करता म्हणून आमकां बसयता तशेंच आमकां निवारतलो म्हण तो आमकां बसयता तर ताका आमी भोवपय सक्रामेंतां स्वागत करया गावन तें आराधनाचें गीत आराधन तुका जेजू म्हज्या सरपडतांव तुज्या पांयांत थाळा आराधन तुका जेजू मोच्या सर पडतांव तुज्या पायांतळा आराधन तुका जेजू मोच्या सर पडतांव तुज्या पायांतळा जावं स्तुती तुका जावं अग्लाप तुका हर एक दीस म्या वणितांव तुका जावं स्तुती तुका जावं अग्लाप तुका हर एक दीस म्या वणितांव तुका वंदितांव तुका जेजू म्हज्या वणितांव तुका सर्वय काळा सवय काळा वंदितांव तुका जेजू म्हज्या जेजू म्हज्या वर्णितांव तुका वणितांव तुका सर्वय काळा सवय काळा सर्ग आनी संसार सर्ग आनी संसार सर तुजी रचना सर तुजी रचना वणदी सोम्या सर तुजी महिमा सर तुजी महिमा सर्ग आनी संसार सर्ग आनी संसार सर तुजी रचना सर तुजी रचना वर्णुदीत सम्या वर्णुदीत सोम्या सर तुजी महिमा सर तुजी महिमा हालेलुया हालेलुया हालेलुया
जाऊ स्तुती तुका जाऊ होगळाप तुका हर एक दीस सोम्या वणिताव तुका जाऊ स्तुती तुका जाऊ होगळाप तुका हर एक दीस सोम्या हर एक दीस सोम्या वर्णितां तुका वणिताव तुका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. साबत असो दीस सोमिया असो दीस म्हळ्यार सोमियाच्या हाजरपणांत आमी वेळ करचोचो, सोमियाच्या गोपांत आमी वेळ करचोचो. आमी सोमियाक आरावन धरचें आनी सोमियान आमकां आरावन धर त्या मोगाच्या वेंगेची धादोसकाय, तो संतोष, तो आनंद, ती संतृप्ती, शांती, हा सगळो दीस आमी आमच्या जिवितांत अनुभव करचो आनी सर्गार भरपूर मापान ती ती खुशालकाय अनुभव करूंक वय आमी तयार जावचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका न्हू आज सर्वेस्पोर देव म्हाका तुका बसयता आशिर्वादां, बेसांवां, यशस्वी, जैत, सुटका, सोडवण. देखून आमच्या मदें ह्या दिसांनी जायत जाणां भुरगीं परिक्षेक तयार जातात, तरणाटीं सयत तांचे ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन एग्जामां तयार जातात. आमचे ल्हान भुरगीं वय इस्कल, हायस्कूल आनी विशेश जावन दाव्याची परिक्षा बरयतली आनी PUCची परिक्षा बरयतली. दे आर ऑन हाय अलर्ट, दे आर ऑन देअर टोज. सांगात आसता तांची आवय बापूय, भाव भयणी, कुटुंबाची सयत व्हडा अत्रेकान आसात. वय मोगाचें न्हू तुमचो आमी दैवीक लोरितेर मंदिरांत विशेश तरान उडास करता आनी तुमच्या खातीर मागता. देखून तूं दाव्याची परिक्षा बरयताय, PUC परिक्षा बरयताय, खंयची बोर्ड एग्जाम बरयताय, युनिवर्सिटी एग्जाम बरयताय, ये बोपय सक्रामेंता समोर वय बोपय सक्रामेंताक नमस्कार कर, प्रणिपात कर. वय तुका आसता देवाक समर्पण दी. तुजें शिकप आनी तुजे ती एग्जाम्स आनी एग्जाम्सांत जर तर तुका यशस्वी जायचे, जायचे, तुवें टॉपर जायचे, हाय डिस्टिंक्शन काडगे जाय आनी की बरें मुखलें शिकप जाय तर सोमियाक तुजे गरजो समर्पण दिमी. आमी हांगासर दैवीक लोरितेर मंदिरांत तुमचे पासत विशेश तरान मागता. तुमच्या व्यापार वयवटान तुमकां यशस्वी मेळा जाय. तूं काम सोदताय जाल्यार तुका एक बरें काम मेळा जाय. तुजी देणी उर्जीत करताय जाल्यार वय जावंक पुरो गिटार, वायलीन, कीबोर्ड खेळटाय, या तूं खेळा पांद्याटांत वय वांटो घेताय, या डान्सर जावन या एक एक्टींग करूंक आशेताय, या कितेंय तुज्या जिवितांत यशस्वी जोडच्या खातीर विविध संगती तूं करताय, बरें बेळें करताय, हर एकांत आमी तुका यशस्वी आनी जैत मागता. जर तर एक सैरी सोदताय जाल्यार वेळार एक बरो जिवीत असो सांगातीन देव तुमकां फोव कर म्हूण मागता. आमच्या काजाराचें कार्य, या गरबांचें कार्य, येवजण ती बऱ्या तरान पंथा पावोवंक, काजार जाल्यार पण भुरग्यांचे देणे तुमकां वेळार मेळोवंक आनी तशेंच बांय कोणटाय जाल्यार आतां देगीचे दीस येता आसतना बरें उदक तुमकां त्या वय त्या बोरवेलांत त्या भांयंत मेळचे खातीर आमी मागता. वय देवाचेर पाती आनी विस्वास दवरून इजाकान त्या प्रदेशांत थंयसर ताणें कोसलें आनी ताणें थंयसर वय भी ओंपलें आनी 100 वांट्यांनी त्याच वर्सा ताणें बेळें लवलें. प्रेज द लॉर्ड. वय आमी वाचता तें 20 आनी 16 12 बोळ उत्पत्ती बुकान, बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 26 वर्स 12. देवाचेर पातयेवन देवाचेर आधारून ताणें भी ओंपलें त्या प्रदेशांत. थंयसर ताणें वेवसाय, ताणें बेसाय केली आनी देवान ताका भरपूर आशिर्वाद दिलो. वेन यू ट्रस्ट इन द लॉर्ड अँड देन द सो द सीड्स अँड यू वील हॅव ए 100-fold हार्वेस्ट. देवाचेर पातयेनी विस्वास दवर, कित्याक देव म्हाका तुका बसयता. कीर्तन 9 आनी 1 14 वळीर तावन, Psalm 91 verse 14, 15, 16.
तुमच्या लागीं पयत पुस्तक आसल्यार उक्तें करा. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, तो म्हजो मोग करता देखून तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून तुजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जवाब दितलो. हांव ताका जवाब दितलो. आकांतांत आकांतांत हांव ताच्या सांगाता आसतलो. हांव ताचे सांगाता आसतलो. ताका निवारतलो. ताका निवारतलो आनी ताका सन्मान करतलो. आनी ताका सन्मान करतलो. लांब आवक दिवन लांब आवक दिवन ताका दादोशी करतलो. ताका दादोशी म्हजें करतलो. तारण पळोवंक म्हजें तारण ताका पळोवंक फोव करतलो. ताका फोव करतलो. हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. हो मोगाच्यान ही देवान म्हाका तुका केल्ली ती बसवणी देखून आमी ही बसवणी आमची करून घेवन सोमया लागीं ह्याच बसवणेच्या उतरां प्रमाणे आमी मागया मोगाच्यान तें जावन आसा. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, तूं म्हजो मोग करताय देखून तूं म्हजो मोग करताय देखून तूं म्हाका निवारतलोय. तूं म्हाका निवारतलोय. वय हांव तुजें नांव वळखता देखून वय हांव तुजें नांव वळखता तूं देखून म्हाका राखतलोय. तूं म्हाका राखतलोय. म्हज्या शिकपांत म्हज्या शिकपांत यशस्वी दितलोय. यशस्वी दितलोय. म्हज्या परीक्षेनी म्हज्या म्हाका परीक्षेनी जैतवंत करतलो. म्हाका जैतवंत करतलोय. बऱ्यांतले बरें बऱ्यांतले बरें मार्क्स म्हाका मेळाशे मार्क्स करतलोय. म्हाका मेळाशे करतलोय. वय म्हाका तूं टॉपर करतलोय. वय म्हाका टॉपर तूं करतलोय. म्हाका डिस्टिंक्शन मेळाशें करतलोय. म्हाका डिस्टिंक्शन तूं करतलोय. म्हाका मान आनी महिमा मेळाशें करतलोय. तूं म्हाका मान आनी महिमा मेळाशे म्हज्या करतलोय. बिझनेसांत म्हज्या बिझनेस म्हज्या व्यापार वहिवाटांत म्हज्या व्यापार वहिवाटांत म्हज्या काजारी जिवितांत म्हज्या काजारी जिवितांत म्हज्या एकसुऱ्या जिवितांत म्हज्या एकसुऱ्या जिवितांत म्हज्या येवजणेनी म्हज्या येवजणेनी म्हज्या सर योजनांनी म्हज्या सर योजनांनी म्हज्या शेताबाटांनी म्हज्या शेताबाटांनी म्हज्या जिविताच्या हर एका संगतीनी म्हज्या जिविताच्या हर एका तूं म्हाका संगतीनी आशीर्वाद दितलोय. तूं म्हाका आशीर्वाद तूं म्हाका दितलोय. समृद्धी फोव तूं म्हाका करतलोय. समृद्धी फोव करतलोय. लांब आवक दिवन लांब आवक दिवन तूं म्हाका दादोशी तूं म्हाका करतलोय. दादोशी करतलोय. तुजें तारण पळोवंक तुजें तारण म्हाका पळोवंक फोव करतलोय. म्हाका फोव करतलोय. हांव तुका उलो मारतस. हांव तुका उलो मारतस. तूं म्हाका जवाब दितलोय. तूं म्हाका जवाब तूं दितलोय. म्हाका बुजयतलोय. तूं म्हाका बुजयतलोय. तूं म्हजी दुकां पसून काडतलोय. म्हजी दुकां पसून काडतलोय. म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हज्या आकांताच्या तूं म्हज्या वेळार लागींच तूं आसतलोय. म्हज्या लागींच आसतलोय. आनी तूं म्हाका राखतलोय. तूं म्हाका राखतलोय. हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. वय मोगाच्यान आमचो देव आमच्या सांगातच आसा. आशिर्वादां वयर आशिर्वादां दिता देखून हें एक गीत आमी गावया आमच्या कंतराच्या बुकान ना, पूण तुमकां हांव ती उतरां सांगून आसता आनी सांगात आस गायन करूंक की तुमकां सुलाभ जातलें. आशिर्वाद आशिर्वाद प्रभू येसु स्वामी आशिर्वाद करवेत्ती स्तुतिसलू आशिर्वाद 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 आमच्या समयाचे आशिर्वाद आमी हात उबारून ताची स्तुती करता आसतना आमकां आशिर्वादां वयर आशिर्वादां मेळटलीं. ಆಶೀರ್ವಾದ ಆಶೀರ್ವಾದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ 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 ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಕರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ನಂಬಿನಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಯೇಸು ಮಹಿಮೆ ಹಾಡಿದಾಗ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಂಬಿನಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಯೇಸು ಮಹಿಮೆ ಹಾಡಿದಾಗ ಆಶೀರ್ವಾದ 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 ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ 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 ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ आशिर्वादां वयर आशिर्वाद कृपे वयर कृपा तुज्या जिवितांत देव व्हडशी करता. तुवें पात केल्यार पुरो, तुवें विश्वास दवरल्या पुरो, तुवें भावार्थ दवरल्या पुरो, हात वयर करून ताची स्तुती केल्या पुरो, तुजो ताळो उबारून ताची स्तुती केल्या पुरो, ताजेर पात दिवन तुवें ताची स्तुती केल्या पुरो, ताची महिमा वाकणून ताची स्तुती कर. ಸರ್ವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಹೃದಯದಿಂದ ಕ್ಷಮಿಸಿದಾಗ ಆಶೀರ್ವಾದ ಸರ್ವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಹೃದಯದಿಂದ ಕ್ಷಮಿಸಿದಾಗ ಆಶೀರ್ವಾದ ಬಡವರಿಗೆ ನೀಡಿದಾಗ ಆಶೀರ್ವಾದ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೇವೆ ಮಾಡಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಬಡವರಿಗೆ ನೀಡಿದಾಗ ಆಶೀರ್ವಾದ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೇವೆ ಮಾಡಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಆಶೀರ್ವಾದ ಆಶೀರ್ವಾದ
ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ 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 ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ आशीर्वाद माझ्या भावा माझ्या बहिणी दर्शन पळे सरकार जेजू उभा रावला आपल्या सिंहासनात जाऊन सकला देवला उभा रावून ताणे हात वयर केला तुझ्यावर आशीर्वाद घालो ताच्या भुरग्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो तुमकां जैतेवंत करतलो तुका यशस्वी दितलो तुझ्या परीक्षेन बऱ्यांतले बरे मार्क्स काडून तुका फाव करतलो बरो फुडार दितलो केवळ ताका अर्घ आनी हुकळाप दी ताची स्तुती कर ಸತ್ಯವೇದ ಧ್ಯಾನಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ಜೀವಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಸತ್ಯವೇದ ಜೀವಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ಜೀವಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ನಂಬಿದರೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ಯೇಸುವಿನ ಕರುಣೆಯಿಂದ ಆಶೀರ್ವಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ನಂಬಿದರೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ಯೇಸುವಿನ ಕರುಣೆಯಿಂದ ಆಶೀರ್ವಾದ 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 ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ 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 ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ बरोन ओम तुझ्या बापान संतोष बरोन ओम तुझ्या बापान जीवित बरोन ओम तुझ्या बापान तुझ्या जीवितांत अभिवृद्धी समृद्धी सुटका सोडवण अभिषेक ಗೋದಲಿಯಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿ ಬಂದ ಆಶೀರ್ವಾದ ನರನಾಗಿ ಜೀವಿಸಿದ ಆಶೀರ್ವಾದ ಗೋದಲಿಯಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿ ಬಂದ ಆಶೀರ್ವಾದ ನರನಾಗಿ ಜೀವಿಸಿದ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕಲ್ವಾರಿ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮೃತ್ಯುಂಜಯ ಯೇಸುವಿಂದ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮೃತ್ಯುಂಜಯ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮೃತ್ಯುಂಜಯ ಯೇಸುವಿಂದ ಆಶೀರ್ವಾದ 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 ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ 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 ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಕರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ನಂಬಿನಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಯೇಸು ಮಹಿಮೆ ಹಾಡಿದಾಗ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಂಬಿನಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಯೇಸು ಮಹಿಮೆ ಹಾಡಿದಾಗ ಆಶೀರ್ವಾದ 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 ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ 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 ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ओके जनो पळयत पुस्तक उक्त करा थंयसर लुकास एवांजेल तुमी काडा थंयसर लुकास एवांजेल थंयसर 11 वर्सर 9व्या वडयेंत तावन आमी वाचता Gospel of Saint Luke chapter 11 verse 9 onwards
म्हज्या उपरांत तुमी सांगा देखून हांव तुमकां सांगता देखून हांव तुमकां सांगता मागा आनी तुमी घेतल्यात म्हाका आनी तुमी घेतले सोदां आनी तुमकां मेळटले सदांनी तुमकां मेळटलें बोडे आनी तुमकां उक्तें जातलें बडें आनी तुमकां उक्तें कित्याक जातलें मागता तो हर एकलो घेता कित्याक मागता तो हर एकलो घेता सोदता ताका मेळटा सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता आनी बडयतल्याक उक्तें जाता तुमचे मदें कोण बापूय तुमचे मध्ये कोण बापय आपलो पूत मासली मागी जाल्यार पूत मासली मागास जाल्यार ताका मासले बदलाक ताका मासले बदलाक जीव दाळ दीत जीव दाळ दीत वा तांती मागी जाल्यार वा तांती मागास ताका जाल्यार इचू दीत ताका इच्छु दीत खोटे जावन आसोनी खोटे जावन आसोनी तुम्ही जर तुमच्या भुरग्यांक तुम्ही जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गींचो बाप तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो दिना जायत जायत. हालेलुया हालेलुया. होसाना मोगाच्यानो आमी करिस्माचे दीस सुरवात केल्यात या मार्च महिन्याच्या 5 तारखेर सिंधीचो बुधवार एप्रिलाच्या 20 तारखेर पास्कांचे फेस्त म्हणजे 40 दीस ह्या 2 महिन्यांनी मार्च आणि एप्रिल महिन्यांत आसात हे 2 महिने मोगाच्यानो मागण्याचे महिने ह्या प्राचिताच्या काळार मागीर प्राचित करता या उपवास करता कुर्साची वाट करता या दान धर्म करता ध्यान मागणें करता तरी मोगाच्यानो रेतेरी करता हे सगळें मोगाच्यानो आमी मागणें करचें देवा थंय एक लागशिल्लो संबंद आसा करचो देवाक बाप म्हण वळखोवचें आमी ताची भुरगीं कशीं ह्या संवसारांत जियोवचें तरी हे 2 महिने मोगाच्यानो मागण्याचे महिने मागण्यांत आमी देवाक लागशिल्ल्यान मोगाच्यानो वळखा जाय ताचो मोग करी जाय ताजे एकवटान जियेजय देखून मोगाच्यान आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा आज खरेस्माच्या काळाच्या पहिल्या आयतारा दिसा आराधन करता आसतना आमी आमचे दोनी हात उक्ते धरया आनी पवित्र आत्म्याक लालेवन मागया ये पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या आमकां तुज्या सक्तेन भर तूं पवित्र आत्म्या म्हणून आमी पवित्र आत्म्या लागीं मागया आमच्या कांताराच्या बुकांत आसा तें गीत D29 ऑन पेज नंबर 105 D29 पेज नंबर 105 पवित्र आत्म्या देवोन ये पवित्र आत्म्या देवोन ये म्हजे थंय तूं रावोंक ये उसवाड तुजो फांकोंक ये म्हजे थंय तूं जियोंक ये पवित्र आत्म्या देवोन ये मोजे थंय तूं रावोंक ये उसवाड तुजो फांकोंक ये मोजे थंय तूं जियोंक ये संसार पातकाक वळताना अज्ञात जियेवंक शिकय देवसार पातकाक नाडताना सताक सोदूंक शिकय संसार पातकाक वळताना अज्ञात जियेवंक शिकय देवसार पातकांक नाडताना सताक सोदूंक शिकय पवित्र आत्म्या देवोन ये म्हजे थंय तूं रावोंक ये उसवाड तुजो फांकोंक ये म्हजे थंय तूं जियोंक ये थोडा मोगान पवित्र आत्म्याक आपोवया तानेन आमी ताका आपोवया लालेवन आमी आपोवया थोडा अत्रेकान ताका आपोवया पवित्र आत्म्या थंय अभिषिक्त आमी जावया लेट अस बी अनॉइंटेड विथ द होली स्पिरिट हिज पावर his gifts and his charisms अस्कत कायंत पडताना आधार
तुझो लाभय मागण्यार ध्यानार आसताना मागोंक म्हाका शिकय अस्कत कायेंत पडताना आधार तुझो लाभय मागण्यार ध्यानार आसताना मागोंक म्हाका शिकय पवित्रात्म्या देवोन ये मोजे थंय तूं रावोंके उजवाड तुजो पांकोंके मोजे थंय तूं जियेवगे हालेलुया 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 अर्गांत तो बगळा पुता छे छे तुका सती तुका आराधना तुका बोधवी तुका महिमा तुका देवा म्हज्या राया म्हज्या सर्वंतरा तानी सदा सर्वदा तुका जाव अर्गांनी बगळा ससनाच्या ससना हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मोगाचे न्हू हे 2 म्हयने मार्च म्हयनो आनी एप्रील म्हयनो मागण्याचो जावन आसा भुरग्यांक शिकोवन परिक्षे बरोवचो म्हयनो जाल्यार तांणी तांच्या जिवितांत उत्तीर्ण जावन उंच शिकप तांणी शिकायची जाल्यार मोगाच्यान आमकां समेस्तांक मागण्याचो म्हयनो ह्या मागण्याद्वारे आमी देवाक चड आनी चड लागीं सरोन आमी समया जेसू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या त्या कश्टां पाशवांत वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत आमी आमच्या जिवितांत पातकाक मरोन जाल्यार ताचे थंय आमी पुनर्जीवन जातले हांव म्हणलो आमचो भरवसो तेन्ना पास्कांचे फेस्त आचरसंक पास्काचो संतोश आपणावंक मोगाच्यान आमकां साध्य जातले मात न्ही आमच्या समया सांगाता आमी सासनाक थंयसर सर्गींच्या राज्यांत आमी जियेतले हांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हो आमचो भरवसो हो भरवसो मोगाच्यान थीर करूंक सर्वेस्पर देव आमच्या लागीं उलयता जेरमाया प्रवाच्या बुकांत 30 आनी 3 वसरांत 3ऱ्या वळीर जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत ना ते वर्ते घुट हांव तुका सांगतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत नांत ते वर्ते घुट हांव तुका सांगतलो प्रेज द लॉर्ड हो मोगाचे न्हू सर्वेस्पर देव म्हाका तुका म्हणटा उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो वय मागणें कर हांव म्हजे कान उगडतलो इसाया प्रवादीचो बूक 1 वसर 15व्या वळीर तावन तुजे हात उबार हांव तुवें केल्लें मागणें पळयतलो तूं दिंबयेर पड हांवें तुवें केल्लें मागणें तें पळयतलो म्हजे हात विस्तारून तुज्या सर गरजांनी हांव पावतलो इसाया प्रवादीच्या बुकांत 50 आनी 9 वसरांत 1 वळीर तावन सर्वेस्पर देव अशें उलयता मातेवाच्या वांजेलांत मोगाच्यान 11व्या वसरांत 20 आनी 8 वळीर तावन तो अशें उलयता मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 कश्ट देला म्हज्या सरशेया वजन हवयतेला म्हज्या सरशेया हांव तुमकां बुजयता हांव तुमचें वजन हळू करता म्हणटा अशें मोगाचें न्हू देव म्हाका तुका म्हणटा म्हाका उलो मार म्हज्या लागीं मागणें कर दिंबयेर पड हात उबार देवा मुखार खालतो जा वय देवा लागीं ये मोगाचें न्हू ह्या संवसारांत मोगाचें न्हू आमी दुसरेच संगती आमी पळयता कोणाच्या घरा गेल्यार आमी पळयलां बरयल्लें थंयसर डोंट डिस्टर्ब मी तांच्या दारार बरोवन घालता डोंट डिस्टर्ब मी आनी सभा जाणांच्या घरा वयता आसतना मोगाचें न्हू आमकां थंयसर बरोवन घाल्लें पळोवंक वाचूंक मेळटा बिवेर ऑफ डॉग्स नाई गडिवे एच्चरिके सगळ्यांनी मोगाचें न्हू गेटीक बीग घाल्ले आमी पळयता कोणाच्या घरा वचत आमकां वचूंक जायना मात न्ही ह्या दिसांनी आमी फोन केल्यार मोगाचें न्हू अशेंच खुशालकायेन उलयल्यार आयकतात मजा मारल्यार आयकतात पूण मोगाचें न्हू तुजे कश्ट सांगता आसतना कोणी आयकोंक तयार ना तांकां
तांकां पुरो जाता ती म्हणटात हांव आज उलयना आनी एक फावटी तुज्या लागीं उलयता म्हूण फोन कट करतात या तुजे कश्ट दूख सांगता आसतना ती चिंतात तुका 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 मानसीक पिडा आसा या तुवें तुजें जिवीत सारकें जिवना म्हूण तुका मोगाच्यान तुका पयस करतात वय तुजें आयकोंक तुका समजोवन घेवंक तुका बुजोवंक तुका धैर्य दिवंक तुका तुज्या जिवितांत इल्ली कुमो करूं मजत करूंक कोणूच तुका मेळना पूण मोगाच्यान आमचो सर्वेस्पर देव तरी म्हाका तुका म्हणटा ये या म्हज्या सरसी वय म्हाका उलो मारा म्हजे लागीं मागणें करा म्हज्या लागीं विचारा आनी हांव तें तुमकां दितलो मोगाच्यान आनी आमी सबार फावटी चिंतचे आसा जर तर देवा लागीं हांवें मागचें जाल्यार वय हांवें वचून कॉपेलांत वचून मागचें वा हांवें वचून एका इगर्जेंत वचून मागचें वा हांवें त्या एका पुण्य क्षेत्रांत वचून मागचें वा हांवें एक थंयसर त्या व्हड आल्तारी मुखार वचून मागचें वा त्या रेतेरीच्या मंदिरांत वचून मागचें वय वा हांवें कितें करीचें ह्या करेस्माच्या काळार हांवें कुर्सा वाट करीचें जायते कुर्सा वाट करीचें जायते कोंताचे थेर्स करीचें ह्या दैवीक आकुतीचे थेर्स करीचें वा हांवें जायतीं नोवेनां करीचें या हांवें उपास करीचें हांवें प्राचीत करीचें वा हांवें दान धर्म करीचें वय हांवें आसलें सगळें वय गरजेवंतान दिचें तांची सेवा करीचें त्या दाळा देव मानवता म्हणून देखून मोगाच्यान करेस्माच्या काळार पवित्र सभा आमकां शिकयता 5 संगती मोगाच्यान आमच्या मनान दवरून ते आमी आमच्या जिवितांत जियेचें तें पयलेंचें जावन आसा उपवास करीचें दुसरें जावन आसा प्राचीत करीचें तिसरें जावन आसा आमी मागणें करीचें चवथें जावन आसा आमी एक बरें पवित्र वासप वासिचें पवित्र बायबल ह्या संत भक्तांची जिणी आनी 5वें जावन आसा आमी दान धर्म करीचें पूण मोगाच्यान आमी अशें चिंतचें न्ही की हे 5 संगती केल्यार मात्र देव म्हाका आयकता हे 5 संगती हांवें म्हज्या जिवितांत जियेल्यार मात्र हांवें देवा लागीं वचोंक जाता हे 5 संगती म्हज्या जिवितांत हांवें पाळल्यार मात्र देवाचे आशिर्वाद म्हज्या तुज्या जिवितांत येता पूण मोगाच्यान धरस्पर देव पवित्र पुस्तकांत म्हाका तुका स्पश्ट करता म्हज्या तुज्या जिवितांत हांवें केल्लें खंयचेंच देवाक मानवना जर तर हांव आनी तूं देवाक उलो मारिना देखून आमी देवाक उलो मारची आमची एक जबाबदारी जावन आसा आमची ती एक ड्युटी जावन आसा आमचें एक काम आमचो वावर आमी करी जायच आसलो एक कायदो तो जावन आसा आनी जबाब दिवची देवाचो कायदो जावन आसा जबाब दिवची देवाची जबाबदारी जावन आसा जबाब दिवची देवाचेच एक वर्त एक ताची एक कितें म्हणटात ताचो एक संतोष तो जावन आसा देखून मोगाच्यान आमी हेरां लागीं म्हणयेत म्हज्या खातीर माग सबार जाणां आमकांय म्हणटात हेरां खातीर माग आमी मागता मोगाच्यान तुमच्या खातीर आमी मागता दैवीक लोरेत्र मंदिरांत सदांनीत बोपय सक्रामेंताचें आराधन करून तुमच्या खातीर मागता मिसाचें बलिदान भेटोवन आमी मागता विनवणेचे संध्या सांगता सकाळीं 9 साडे 9 वरां दनपारां 1 वरां पर्यंत विनवणी घाल आमी हांगासर मागता आमकां वेळ मेळिल्ल्या वेळार पळय सक्रामेंता मुखार वचून मागणें करता रेती हांगासर आसतना मोगाच्यान सकाळीं वय 6:30 वरां राती 8 साडे 8 वरां पर्यंत आमी मागता आसतना तुमचो उडास करून आमी मागता पूण मोगाच्यान उडास तोरीचें आमी हेरां लागीं मागोवंक सांगेत मोरये माया लागीं आमी मागोवंक सांगेत आनी आमच्या सांता भक्ता लागीं मोगाच्यान आमी मागोवंक सांगेत पूण देव आशेता मोगाच्यान हांवें मागा जाय म्हणून देव आशेता तुवें ताका उलो मारी जाय म्हणून तुवें दिंबियरपणान मागा जाय म्हणून तुवें हात उबारून मागा जाय म्हणून तुवें देवाक उलो करन ध्यान कर मागणें करन मागा जाय म्हूण मोगाच्यान देव आशेता वय कुटुंबांत तशेंच डॅडी लागीं तुवें उलय जाय म्हूण डॅडी आशेता मम्मी लागीं उलय जाय म्हणून तुजी मम्मी आशेता तुका डॅडी लागीं उलोवंक नाका जाल्यार तुवें आवयक सांगून आवय मुखांत डॅडी लागीं उलयत तशेंय तुज्यो गरजो खंडीत जावन डॅडी तिरसितलो कित्याक म्हज्या पुतान विचारलां वय म्हज्या बायले मुखांत जाल्यार हांव जबाब दितलो या ताका गरजेचें दितलो म्हूण तुजो बापूय म्हणटा तरी एक बापूय आशेता म्हज्या भुरग्यांनी स्वता म्हज्या लागीं येचें स्वता वैयक्तीक तरान म्हज्या लागीं ये जाय म्हणून हरी एक बापूय आशेता देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तूं स्वता वैयक्तीक तरान तुज्या बापा लागीं एक बरो संबंद दवर वय तुज्या देवा लागीं बापाय लागीं दवरल्यार तसलो संबंद दवर देखून जेजू म्हणटा मागणें करून शिकय म्हणटा आसतना तो म्हणटा तुमी अशें मागोवंक जाय आमच्या बापा सर्गीच्या म्हज्या बापा सर्गीच्या मोगाच्यान त्या काळार एक स्कांदल जावन आसलें कित्याक जर तर तुजो संवसार एक बापूय आसता लौकीक बापूय तुजो कुडीचो एक बापूय म्हणलो आसता ताच्या तावन आनी तुज्या आवय तावन तूं जल्मलोय ताका सोड दुसऱ्या कोणाकी बापूय म्हूण सांगल्यार वय तूं एक आवय बापूय नातलो एकच अनाथ या तुजो आवय बापूय कोण म्हूण कळीत ना या तूं काजारा बैल्या संबंधान जल्मलोय म्हूण जाता
देखून कोणी एकलो देवाक बापा म्हणून आपयता जाल्यार ताचो बापूय आसून तो देवाक कित्याक आपयता बापा म्हणून अशें मोगाचें न्हू लोक चिंतलो. एका साराचें स्कांदल जावन आसलें, पूण जेजून मोगाचें न्हू हें स्कांदल न्ही जावन देवाची खुशी म्हणून दाखोवन दिली. आमकां संवसारांत बापूय आसल्यार आवय आसल्यार देव आमचो बापूय, देव आमची आवय, हे परी देवाक आमी उलो मारी जाय. देवाक आमी म्हणा जाय म्हज्या बापा, म्हज्या डॅडी, म्हज्या डाडा, म्हज्या बाबा, म्हज्या पाप्पा, म्हज्या जननदातारा, म्हज्या जल्मदातारा, म्हाका जल्म दिल्लो तूं जननदातार, तूं म्हजो दातार, जीव दातार तूं म्हजो रचणार म्हणून मोगाचें न्हू आमी आपयसी. अशें मोगाचो संबंद दवर मोगांत एकवटान आमी मागिल्ल्या वेळार देवाक आमी मानवता. देखून आमी वाचता दत्तदूताच्या कृत्या बुकान Acts of the Apostles chapter 10 verse 31. दत्तदूताच्या कृत्या बुकांत 10:30 10:31 Acts of the Apostles. दनपरान 3 वरां जातल्या त्या मागण्यार आसलो तो कर्नेलियो. तेन्ना जळजळीत वस्त्रां न्हेसलो एक मनीस म्हजे मुखार उबो रावलो आनी म्हणा लागलो, कर्नेला, देवान तुजें मागणें आयकलां आनी तुज्या दान धर्माचो ताणें उगडास दवरला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कर्नेल मोगाचें न्हू एक जुदेव न्ही, एक भावार्थी मनीस न्ही म्हण हे जुदेव चिंतले हो एक रोमाचो व्यक्ती, पूण तो इस्रायलांत आसता आसतना तो हरी एका दनपरान 3 वरार मागणें करतलो आनी 3 वरार मागणें करता आसतना तो देवाच्या मोगांत एकवटांत मागणें करतलो. देखून एकास्परा देवाचो दूत ताका दिश्टी पडलो आनी ताका म्हणूंक लागलो, सर्वेस्परा देवाक तुजें मागणें आयकलां, तशेंच तुज्या दान धर्माचो देवान उगडास काडला. हालेलुया. करेमाच्या काळार आमी जायत्यो संगती करता. हांवें तुमकां ते 5 संगती सांगल्यो, उपास, प्राचीत, मागणें आनी बरें वाचप आनी तें दान धर्म. हें मानवाचें जाल्यार देवाक तुवें देवा लागीं लागशिल्लो संबंद दवरिचें. कर्नेलान देवा लागीं लागशिल्लो संबंद दवरलो. देखून ताणें कर्नेलाक पेद्रू लागीं धाडलो, सिमांव पेद्रू लागीं, सांब पेद्रू लागीं, आनी ताका जेजूची सडवण उगडापी जाली. जेजू क्रिस्त तें सस्नीक जिवीत ताणें जोडलें जावन आसा. ह्या दिसांनी मार्चाच्या 6 तारखेर आमी सांतिणीचें फेस्त आचरतलें. ती सांतीण जावन आसा सेंट कॉलेट म्हणून. सेंट कॉलेट मंतानाच्या कुटुंबांत, ग्रेस्त कुटुंबांत ती पिकार्डी म्हणल्या जाग्यार फ्रांसांत ती जल्माली 1380 आनी 21 1381 आनी ती मरण पावली 1407 इसवेन 1447 म्हणजे लगभग 66 इयर्स 66 वर्सां ती वाचली. ग्रेस कुटुंबांत जल्माली जाल्यार 11 वर्सांच्या प्रायर तिका दैवीक अनुभव जालो. देवाच्या मोगान एकवटान देवाक आब्बा बापा म्हणून जेजूक आपणाचो सोमी म्हणून स्विकार करून पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खाला ती येत आसतना तिणें संवसाराक पाठ केलो. म्हळ्यार तिका बऱ्यांतले बरी वस्तू आसली, बऱ्यांतले बऱ्यो सवलती आसल्यो, बऱ्यांतले बरे कामां करता आसले आनी धन दिरवें सगळें आवय बापायचें आसलें. हें सगळें मोगाचें तिणें दुर्बळ्यांक वांटून दिलें. केवल मागण्यांत, ध्यानांत दिंबयेर पडोन, वय सर पडोन, हात उबारन, हात जोडन, उपवास, प्राचीत करून तिची जिणी जिवंक सुरू केली. घरच्यांनी, शेजारच्यांनी, कुटुंबाच्यांनी कितलें तिका आडयल्यार ती आयकली ना. आनी विशेश जावन उपरांत ती सिस्टर्स ऑफ पुअर सेंट क्लॅर, दुर्बळ्या सांत क्लॅराच्या मेळान ती भरती जाली आनी त्या मेळाक जायती बदलावण तिणें हाडली. व्हडा उमेदीन ती प्राचीत मागणें ध्यान करतली, मातनी दुर्बळांची सेवा करतली, पिडेस्तांची सेवा करतली, तांकां दान धर्म करतली. अशें तिणें 17 कॉवेंतां उक्ती गेली. तिच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां जालीं. कित्याक तिणें देवाक उलो मारतना देवाचो अनुभव तिका जातालो, देवाचें दर्शन ताका जातालें आनी तिच्या मारिफात जायत्या जाणांची पिडा गूण जाल्या, देंवसार दवल्यात आनी जायते अजापां विजमितां थंयसर जाल्यात. तिच्या जिवितांत आनी तिच्या जिवितांत आनी उपरांत जायत्या तरांची अजापां विजमितां जाल्या. कित्याक तिणें सोमयाक उलो मारलो आनी सोमी तिका जबाब दिता आनी सोमी तिच्या जिवितांत वावुरता. तिच्या नांवार दादल्यांचे सयत 14 कॉवेंतां तिच्या जिविताच्या काळारच उक्ती जालीं. आनी ती अशें म्हणटा, सासणीक राजाक व्हरची खरी वाट एक आसा. सासणीक राजाक, सर्गीच्या राजाक व्हरची एक खरी वाट आसा, तर ती सोंसणीकायेन सोंसलेल्या कश्टांची वाट जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ती जावन आसा सोंसणीकायेन सोंसलेल्या कश्टांची वाट जावन आसा. देखून खरेंच म्हज्या काळार मोगाचें न्हू कितले आमकां कश्ट सोसूंक जातात.
त्याग करून जाता, सॅक्रिफायस करून जाता, प्राचित करून जाता. सांगतास कुर्साची वाट न्हयच आमी ती सांगची करची, बगार आमच्या जिविताचे कुर्साची वाट आमी पातयेणेन बरवशान भावार्थान आमी जियेत आसतना मोगाचे न्हू आमी देवाक मानवात. थांत कॉलेट देवाक मानवालें, तो कर्नेलियो देवाक मानवालो. वय जर तर तुंय तेस बरी जियेताय, तुंय देवाक खंडीत जावन मानवताय आनी देव तुका जबाब दितलो. आनी देव जबाब दितना कसो जबाब दिता मोगाचे न्हू, पयलें जावन आसा देव जबाब दितना तक्षण जबाब दिता, तक्षण जबाब दिता. ह्या दिसांनी एकली म्हाका म्हणाली, फादर म्हाका कॅन्सर पिडा आसली आनी हांव मोर्चार आसलें. देवा करगा दैवीक रेतर मंत्राक आयलीं त्या दाड तुमी मेळ्ळ्यात म्हाका, तुमी म्हज्या माथ्यार हात दवरून मागलें आनी एक रेतेर करा म्हळें. म्हाका चिकित्सेक वचोंक आसलें जाल्यार देवान आपयलां तर हांव देवाक उलो मारतां आनी रेतेर करता म्हण रेतेरीन हांव रावली. देवाक जावं अर्ग आनी होगलाव रेतेर जावन फाटी वचून परिक्षा करता आसतना म्हजी पिडा उणें जाल्या म्हण जाली. आनी दाक्तर साजा पावलो खंय चिकित्सा घेतली की म्हणून. देखून तिका हांवें दाक्तराक हांवें सांगलें जावन आसा हांव दैवीक रेतर मंदिराक गेलीं थंयसर रेतेर करनासली, थंय वयसांचो वयस दैवीक वयस सर्गींचो वयस डिवायन डॉक्टर जेजून म्हजी चिकित्सा केल्या. आनी उपरांत दाक्तरान गेल्ली वखदां दिल्लीं सगळीं बऱ्या तरान फळां बरी जालीं. बेगीनच 3-4 म्हयन्या भितर तिची कॅन्सर पिडा सगळी गूण जाली आनी आतां मोगाच्या बऱ्या भलायकेंत आसा. हांगासर येवन देवाक अर्ग आनी होगलाव दिता. थोड्यांनी मागतना मोगाच्या मागता आसतना देव तांचेर आशिर्वाद घालता. म्हाका उडास गेल्या त्या वर्सा ती CA एग्जाम बरयल्या, उपरांत पास जाता की ना म्हूण भियान थोडीं जाणां बॉम्बेत हांव थोडीं तरणाटी हांगासर गांवाक आयिल्लीं. आवय बापाय सांगता हांगासर येवन रोडोन म्हणून आसली फादर CA एग्जाम बरयल्या, पास जायचे फादर पास जाता की ना की 2 दिसांनी रिजल्ट आसा. म्हळें तुमी देवाक अर्ग आनी होगलाव दितल्यात, साक्ष दितल्यात म्हूण. मोगाचे न्हू 2 दिसां उपरांत रिजल्ट येतना कोण हांगासर येवन मागोवंक आयिल्लीं पळय तांकां सगळ्यांक मोगाचे न्हू पास जाल्यान मात न्ही हाय पर्संटेज ऑफ मार्क्स तांकां मेळ्ळ्यात. देखून ती म्हणूंक लागली देवाक उलो मार, तस देवान आमकां जबाब दिली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तांणी हांगासर येवन साक्ष सयत दिली. मोगाचे न्हू थोड्यांक देव वय तक्षण जबाब दिता. आनी एकलो म्हाका म्हणटा म्हाका आमकां आमच्या जाग्यार 50 वयर बोरवेल कोंडल्यात फादर. म्हळ्यार तांकां जायतो जागो आसा, भाव भयणीचो कुटुंब आसो, जायती बोरवेलां कोंडल्यात आनी पूण उदक नातलें फादर. देखून आमी तुमकां फोन करून सांगलें, तुमी मागलें आनी म्हळें तुमी येया दैवीक रेतर मंदिराक एका शनिवाराच्या रेतेरीक या म्हणून. देखून आमी आयल्या कुटुंबा समेत येवन शनिवाराची रेतेरीक येवन वचोन त्याच दिसा राती आमी बोरवेल कोंडूंक सुरू केल्लें जावन आसा. आनी सकाळीं 3 वरां जाता आसतना आमी मागणें करनाल्या राती दैवीक तेर्स उदक नातलें केवल काय म्हणटा फातर असो पिठोच भायर येतालो. लगभग 300-400 फीट पर्यंत गूण कोडलें. पूण आमचो दैवीक तेर्स राती 3 वरार मुग्धाचें जाल्यार एकाच बरा उदक येवंक सुरू जालें. लगभग 4 इंचांचें भरपूर उदक आमकां मेळ्ळें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. थोडे फावटी मोगाचे न्हू सर्वेस्पोर देव एकाच बरा आमकां जबाब दिता आनी थोडे फावटी मोगाचे न्हू आमकां जबाब दिना तशें आमकां बगता. वय सवकास मोगाचे न्हू आमकां जबाब दिता. अब्रामाक देवान म्हळें तुजी संतोस आकाशा वयल्यान नेकेत्रां बरी जातली, दर्या तडीचे रेवे बरी जातली. ताका देवान बसयल्लें 500 वर्सांचे प्रायर एट द एज ऑफ 75. पूण देवान ताका एक भुरगो तासो म्हणलो फावो केलो 99 वर्सांच्या प्रायर. 9 वोज आनी 9 100 1 वर्स उणें आसतना, म्हणजे 20 आनी 4 वर्सां देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं नागी घाला. ताका देवान इजिप्ताक व्हेलें, थंयसर ताका ग्रेस केलो. पाटी आपण हाडलें, थंयसर ताका ग्रेस केलो. जायते ते कामागार सेवाक गुलाम ताका फोव केले. जायते बोकरे बोकड्यो भांगार दिरवें रुपें जायतें ताका देवान फोव केलें. आनी सांगातास देवान ताजे जिवितांत जायतीं अजापां विजमितां करून ताका सवकास वय देवान ताका वय ताच्या भावार्थान ताच्या पातयेणेन थीर केलो आनी अकरेक भुरग्याचें देणें दिलें. थोडे फावटी मोगाचें न्हू आमकां देव सवकास इंग्लिशान म्हणयत प्रोग्रेसिवली सवकास मोगाच्यान आमकां वाडावळ दिता. वय आनी तिसरें जावन आसा सर्वेस्पोर देव आमचेर आशिर्वाद घालतना मिस्तेरांनी आमकां आशिर्वाद दिता. आमकां देवान दिल्लें आशिर्वादच म्हणून थोडे फावटी कळना, पूण मोगाचें न्हू तें एक आशिर्वाद जावन आसा. साम पावल पळया देवा लागीं मागता, देवा ही म्हजी अस्कत काय पयस कर, एक कांटो म्हज्या मासांत रिगोवन बसला तो काड देवा. म्हणजे साम पावलो विसारचेंच मागणें करचें. एक मिस्तेरा बरें दिसता आमकां कितें तो काडी जें म्हण देवा लागीं विसारता की म्हण. पूण मोगाच्यान आमी नेणाव कितें म्हण, पूण देवान कितें जबाब दिली. कोरिंथकारां बरलें तें 2 पत्र थंयसर 12 वसर 9 वोळ 2 Corinthians chapter 12 verse 9 सर्वेस्पर देवान म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो, म्हजी दया म्हजी कृपा म्हजी काकूत म्हजें आशिर्वाद तुका पुरो.
पळय मोगाचे न्हू देवाची कृपा ताका पुरो ताजे कश्ट हळू जावनात पूण देव ताज्या जिवितांत आसा म्हणून देवान दाखयलें तुज्या म्हज्या जिवितांत थोडे फावटी मोगाचे न्हू देव आमच्या सांगात आसता आमचे थोडे फावटी कॅन्सर पिडा गूण जायना एसिडिटी गूण जायना पाठीचे गाण्याची दूख गूण जायना या पूत या दू या कुटुंबांत कोणी एकलो बेबदो आसा या आडवाट्यान गेला तो पाटी परतना पूण मोगाचे न्हू देव आमच्या सांगाता रावन आमकां म्हणटा म्हजी कृपा तुका पुरो म्हजी कृपा तुका पुरो आनी चवथें जावन आसा मोगाचे न्हू देव थोडे फावटी आमकां जबाबूच दिना देव ना म्हणल्या बरी आमकां बघता थोड्यांनी सांगचे आसा देव मेला लागी म्हणून देव मोगाचे न्हू मौन जाता मौन जालो म्हणून मोगाचे न्हू देव कांय करना म्हणून न्ही देव मौन जालो जाल्यार वर्ते आशिर्वाद आमच्या जिवितांत येता म्हण जॉबाच्या जिवितांत मोगाचे न्हू देवान जायतीं आशिर्वादां दिल्लीं पूण सैतान ताच्या जिवितांत येवन ताची सगळीं आशिर्वादां ताणें होगडायलीं ताच्या उपरांत देवा लागीं कितलें मागल्यार देवान जबाबूच येवना जॉबांनी तितलें आसतलें देव कित्याक मौन जाला म्हणून पूण उपरांत 6 वर्सां उपरांत देदना जॉबान आपल्या इश्टां खातीर मागलें म्हणटा 2 वर्सां जॉब चॅप्टर 42 आनी तेदना देवान इतलें आशिर्वाद घालीं की पयलेंचे की चड ग्रेस काय जॉबाक देवान फाटीं दिली ताका उज्यांत घाल भांगार पार्क केल्ल्या बरें देवान ताका पार्क केलें आनी उपरांत सर्गुक्तकन आशिर्वाद घालो जर तर तुज्या जिवितांत देव मौन रावला देव जबाब दिना म्हण चिंतल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी संतोश भाव देव तुका कितें की भोव वर्तें दिवंक तयाराय करनासा आनी 5व्या थरान देव तुज्या मागण्याक जबाब दिता तुज्या जिवितांत भोव वर्त्यो आनी महिमे बरीत संगती तुज्या जिवितांत दाखोवन दिता पळय जें कितें तुवें चिंतूंक नाय देव कितें येदोळ पर्यंत अजापांनी कितें मागताय ताचे की चड कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र 2 वर्सर 9 बोड 1 Corinthians chapter 2 verse 9 जें कितें तुज्या दोळ्यांनी तुवें पळोवं नाय कानांनी तुवें आयको नाय तुज्या काळजांत रिगोंक ना तुज्या तसले वर्त्यो संगती सर्वेस्पर देवान तुज्या खातीर तयार करून दवरल्यात एफेसकारां बरयलें पत्र 3 वर्सर थंयसर 19-20 बोड म्हणटा वय जें कितें तूं मागताय वा चिंताय ताच्या की भोव वर्त्या जाणां सर संगती आसा करूंक शकतलो देव तुका सर संगतीनी आशिर्वाद घालतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचे न्हू अशें 5 तरान देव म्हाका तुका जबाब दिता उडास दवर ह्या खरेंच म्हज्या काळार हें संगती मोगाचे न्हू तूं उडास दवर पयलें देव तुवें मागल्या तक्षण तुका तुवें कितें मागताय दिता थोडे फावटी तूं मागताय पूण देव तुका सवकास वाडावळेन देव तुका फाव करता तिसरें थोडे फावटी देव तुका दिता पूण मिस्तेरा बरीत तुजे कश्ट हळू जायनात पूण देव तुज्या सांगाता आसा म्हूण दाखोवन दिता चवथें थोडे फावटी तुका बघता देव तुका जबाबूच दिना मौन आसा म्हणून दाखयता आनी थोडे फावटी मोगाचे न्हू 5वें जावन आसा तूं कितें मागताय ताचे की दुसऱ्यांच ताच्या की वर्तें महान श्रेष्ठ देव तुका फाव करता तुवें मात्र देवा लागीं मोगाचो संबंद आसा करीसय देखून मोगाच्या आज सोमया लागीं आमी मागया सोमया तूं मागोंक म्हाका शिकय सोमया तूं मागोंक म्हाका शिकय कशें हांवें मागसय जेजू तुवें कशें मागलें बापा लागीं म्हाका मागोंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय जिणें निराश जाताना रिते पण ते भक्ताना सोमिया मागोंक शिकय खंती दुकान भरताना दुभाव म्हाका दसताना सोमिया मागोंक शिकय राग म्हाका येताना धैर्य म्हजें सुकताना
सोमिया मागोंक शिकय सुखी दारती बघताना विश्वास तो दंडळताना सोमिया मागोंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय. अब्राहम देवा लागीं मागता मोगाचे न्हू असाध्य जाल्यार ताच्या जिवितांत साध्य जाता. मरना तेंकल्या मातार येता मातारी जावन देव एका भुरग्याक जल्म दिवंक शकता. मोइसे मागता मोगाचे न्हू खडपा मुखार मागता खडपांतल्यान उदक भायर सरता. देव आमी तिनच्याकी आमी मागता ताच्याकी कितल्याकी वर्त्या मापान सोर संगती आसा करूंक शकता. तुझ्या जिवितांत सर्गुक्तकान आशीर्वाद घालूंक शकता. थोडे पटी देव मावून रावता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी. तुझ्या जिवितांत एक व्हड अजाप करूं पातयेडीन विश्वासान तूं माग. कुटुंबान समाधान नासताना मन आमची कुसकाताना सोमिया मागोंक शिकय सर्वा म्हाका सांडताना एकसुरो हांव जाताना सोमिया मागोंक शिकय विघ्नान वारा येताना कश्टांत हांव संपडताना सोमिया मागोंक शिकय जिवितांत चंचल जाताना कंगाल जावन बसताना सोमिया मागोंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय. सोमिया मागोंक शिकय सांपावला बरी मागोंक म्हाका शिकय मरिया माया बरी मागोंक म्हाका शिकय हान्नान देवाळान मागोन रडोन आकलास बोप मार मागोन तुजे तावन सामुएलाक एका भुरग्याक जोण घेतल्या बरी मागोंक शिकय. मागोंक म्हाका शिकय त्या दाविदा बरी सकाळी वेग्गी उठोन राती वेळ कर बऱ्यांतली बरी किर्तनां घडोवन संगीत गायनाद्वारे ताणें मागयल्या बरी म्हाका मागोंक शिकय. उज्याच्या आगट्यांत आसतना शाद्राक मेशक आबेदनेगोर मागयल्या बरी म्हाका मागोंक शिकय. होय त्या शिवाच्या दोलेंत आसतना भियेन आसतना त्या सिंहाच्या घासाक भियेन आसतना दिंबेर वडान हात वयर करून दानियेलान मागयल्या बरी धैर्यान मागोंक म्हाका शिकय. सोमिया म्हाका मागोंक शिकय. तळणेंत हांव सांपडताना जिणेंत अंकार येताना सोमिया मागोंक शिकय हंकारान हांव भरताना तुका विसरताना सोमिया मागोंक शिकय. ओडण्यांक बाली जाताना आशा म्हाका दोस्ताना सोमिया मागोंक शिकय. पिडेंत हांव पडताना मरणा भिरांत येताना सोमिया मागोंक शिकय. म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय. म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय. सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय. म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय. म्हाका तूं मागोंक शिकय. म्हाका तूं
मागोंक शिकय. खंयसर तूं आसल्यार हात जोड माग, दिमी घालून जाताल्यार दिमी घाल माग, दुखां गळोन माग. जायते जाणां कॅन्सर पिडेन कश्टतात. समिया ताका तूं गूण कर, समिया बरें कर, समिया रळिमांडाक गूण कर, कार्नेल म्हणल्यार गूण कर, सिल्वी लोबो म्हणल्यार गूण कर, रेजिना डिसोजा म्हणल्यार गूण कर, चार्ली म्हणल्यार गूण कर, प्रशांत म्हणल्यार गूण कर, रोनाल्डा गूण कर, एबी म्हणल्यार गूण कर. समिया परिक्षा बरोवची भुरगीं आसात, शॉन, शर्विन, मेलरॉय, एड्रिल, अड्रिना, दीप्ती, हायरा, सुशांती, प्रज्वल, प्रीतिका, दीपिका, मेलरॉय, मेलोरा, मेल्सन, नवीन, प्रवीण, सगळ्या भुरग्यांक समिया तुझ्या बोपय सक्रामेंत आमकां दिंबी अर्पणान मागोन आसा त्या घडये तांचेर आशिर्वाद घाल, काम नदल्यांचेर आशिर्वाद घाल. समिया वेळार तांकां काम फोव कर. भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोन आसा समिया तांकां भुरग्यांचे देणे फोव कर. एक बरी सैरीक जायचे म्हणून दुखां गळोन आसात, कितलेशा म्हयन्यांत कितल्या वर्सांत राखून आसात. म्हज्या जिविताचो सांगाती कित्याक दाखोवन दिनाय देवा, म्हज्या जिविताची सांगातीन कित्याक दाखोवन दिनाय देवा. दुखां गळोन मागोन आसा समिया तूं दया तांची दया कर. आमच्या बापसाहेबाची दया कर. बापसाहेबा फ्रांसिसा बेगीनच आस्पत्रेंतल्यान फाटीं हाड. आमच्या सर कार्दिनाला बसत, आमच्या सर बिस्मा बसत, आर्च बिस्मा बसत, यासाका बसत, रिलिजियसा बसत, मिशनरी बसत मागता. आमच्या आवय बापाय बसत मागता समिया. मागता समिया आमच्या भुरग्यां बसत, भुरग्यांच्या भुरग्यां बसत, आमच्या नात्रां बसत, आमच्या भावा भयणी बसत दुखां गळोन आमी मागता. समिया जशें तुवें गेसेमानी म्हळ्यात सर पडोन दुखां गळोन मागली समिया आमी मागता. समिया आमच्या मागणें तूं आयक समिया. समिया आमची दया कर समिया. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर. सर तराची पिडा सोसून आसात, दंपरागांठीची गांठी अस्क जाल्यात, थोड्यांक पांयाच्या ताळू दुखतात, थंयसर किळे जाल्यात, आनी थोड्यांक कात विद्रूप जाल्या. समिया कात विद्रूप जाल्या, आनी थोड्यांची मोगाची मनशां मरण पावल्यान घरांत जायती मरणां जाल्यात. एका उपरांत एक जाग्याचे समस्या आसात, घरा वचूंक एक वाटना, शेजारच्यांचे उपाद्र आसात, माट मंत्राचे जादू मंत्राचे उपाद्र आसात, पितीसपणाचे उपाद्र आसात. समिया शेजारच्यांनी तांचे जिवीत वय पिड्ड्यार केला, नाश केला, जायते खस संकट सोसून आसात. कोर्टाची केस आसा, पुलीस केस आसा, आनी 6 जाणां जैलांत आसात. वय समिया जैलांत आसात. एक भाव थंयसर दुबय आसा, बायल हांगासर आसा, ताची आवय पिडेस आसा, गांवां येवंक ताका जायना, लिगल प्रोसेस थंयसर ताका दुबय सोडूंक सोडिना. समिया तसल्यांची दया कर समिया. समिया विविध गांवांत काम करना तांची दया कर समिया. दैवी कलोरेत्री मंदिराची दया कर समिया. हांगाचे यासाकां खातीर मागता, आमच्या स्वयंसेवकां बसत मागता. दैवी कलोरेत्री मंदिराच्या हरियका धानीक हितचिंतका पात्रांक 100 वांट्यांनी प्रतिफळ फावो कर समिया. खंयसर आसल्यार तांच्या जिवितांत सुख संतोष शांती समाधान फावो कर समिया. समिया आमी हर एक मागणें तुज्या मुखार आमी भावार्थान आनी विश्वासान दवरता आनी तुज्या आशिर्वाद आमी जोडटा. आमी दिंबयेर पडोन समियाचे आशिर्वाद आमी जोडया. Hello. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव क्लिफर्ड डिसिल्वा. हांव कुंदापूरचो रुजार मायफिरगजचो. म्हाका अवचीत हांगा येवंक एक अवकाश फावो जालो. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या व्हडल्या भावान विन्संट डिसोजा हांगाच आसा. ताणें सांगलें रेतेरेक वचून येया, हांव बूक करता म्हणलो. जायत म्हणलें हांवें. मागीर अशेंच चिंतूंक पडलो. म्हणल्यार त्या दिसा आयतारा सांजेर हांगा येवंक आसता. सांजेर येवंक जायना आमकां. आमच्या युवा जाणांच्या कलंगी एक कार्यक्रम आसले, तातूंत भाग घेवंक आसलो. जायत म्हणलें. मागीर सोमारा सकाळीं वचया म्हणलो. जायत म्हूण वपलो हांव. मागीर शेनवारा दीस सांजेर आमच्या फिरगजेंत एक मोर्न जालें. मोर्न जाल्ल्या फरां हांवें विन्संट भावाक फोन केलें. कालें करया आमी, मोर्न आसा न्ही. तशें जाल्यार पळयता हांव कॅन्सल करता म्हणलो. म्हण दवरलें. जायत उलय म्हण हांवें फोन दवरलें. फोन दवरून हांवें म्हज्या आनी एक भावाक फोन केलें. अशें मोर्न जालें, केन्ना म्हण आनी डिसायड जावना मोर्न. तुका मागीर फोन करता म्हणटाना विन्संट भावान परतून म्हाका फोन करीत आसा, कॉल येता आसा. मागीर परतून हांवें फोन कट करना. विन्संट भावा फोन करतना ताणें सांगलें हांवें कॅन्सल करूं ना, मोर्न फाल्यांच आसा, सोमारा सकाळीं आमी वशया म्हणलो. जायत म्हणलें आमी भायर सर येयल्यात. हांगा येयल्लें म्हाका मस्त आत्मीक बरेंपण मेळ्ळें. की थंयच म्हज्या भुरग्यांचें मस्त म्हाका प्रॉब्लम आसा, तें हांवें
देवा कडेन सांगला की तें चोळणें देव तें बरें करतलो म्हणलें म्हजो भरवोसो. इतलें सांगून आनी हांगा आसली हर एक फॅसिलिटी बरी आसा. मस्त बरेंपण मेळ्ळें म्हाका आनी म्हज्या भावाकय बरेंपण मेळ्ळां. आनी म्हज्या पत्नीन सांगलें अब्बू पाद्राबाक मेळा नाका म्हणालें. कित्याक गे म्हण म्हाका हांगा येवन कळ्ळें अब्बू पाद्राब तिके जोर आसा म्हणून. कित्याक म्हणल्यार थंय उलयनाका हांगा उलयनाका म्हणीत आसा. मागीर हांवें चिंतलें पत्नीन सांगलें सामा आसतलें म्हणून. कितेंय जावं फादर तुमचें लिसांव म्हाका भारी बरें लागलें. हर एक पाद्राबांचें मागणें बरें आसा. आमकां मस्त काळजाक लागीं पावलें. ताकाच देवाक अर्गां. आनी हांगा असोच लोक येवं दी आनी बरेंपण फावो करून दी म्हणची आमची आशा, आमचें मागणें. देव बरें कर.